Cell Academy, Goa's best institute for IIT, JEE and medical exam preparations for class 8 to 12. State topper for NEET, JEE, BITSAT 2024 are produced by Cell Academy. Admissions are now open for class 8 to 12 at our study centers in Margao, Vasco and Prudent. Book your seat today. Limited seats available. Central committee आनी सगळे आमची सगळे तालुका कमिटी आज सीएमाक मेळपा येयल्ली इतल्या खातीर की आमची जनरल बॉडी मिटींग जाल्ली पळय आनी तेन्ना त्या दीस थरयल्लें आमी कित्याक आयज आमकां जे एस टी भितर इन्क्लुजन धनगर समाजाचेर अन्याय जो आमचो जाल्लो आसा गेली 22 वर्सां म्हळ्यार घाकू वेद एक म्हणून आमी तेन्ना एक बरोबर रावन लढू दिल्लो आनी घाकू वेदांतल्या 3 कम्युनिटी 2003 इन्क्लूड जाल्ल्यो, गावडा, कोंबी, वेळीप आनी 2003 ते आतां 2025 म्हळ्यार 22 वर्सां धनगर समाज स्ट्रगल करता. टायम टू टायम सगळ्यांचे अहवाल धाडून जे जे कितें सांगलां आर जी आयन म्हळ्यार रजिस्ट्रार जनरल ऑफ इंडिया जे ते स्क्रुटनी करता तेंणी प्रत्येक फावटी जे जे कितें आमचे कडेन मागलां तितलें आमी दिलां आनी शेवटी सगळे तांचे प्रश्नाचें आमी निवारण केल्लें आसा. जे तेमी कितें क्वेरीज काडले तितल्या क्वेरीजचे आमी रिप्लाय दिल्ले आसा. म्हणजे आतां आमी मुख्यमंत्री सीएम मेळपा येयल्ले की आमी जे आर जी आयन शेवटचें एक नोटिफिकेशन काड म्हूण सांगलें आमकां, जे गवळी धनगर नोटिफिकेशन तें सुद्दां आमी काडलें. आनी आतां आमचें कांय टॅक्निकल म्हळ्यार कसलेंच आमचे कडेन कांय उरली ना, आर जी आयची क्वेरीज एकूय उरली ना. तेन्ना जाता तितली बेगीन आमकां हो आमचो अन्याय जाल्लो आसा गेली 22 वर्सांचे आमी स्ट्रगल करतात ते तुमी दूर करचे हेजे खातीर सीएम मेळपा येयल्ले. सीएमान आमकां आश्वासन दिल्लें आसा की जाता तितली बेगीन आमी आर जी आय कडेन आपूण मिटींग ऑर्गनायज करता, R G I registrar general of India कडेन आनी तेजे उपरांत आमकां आर जी आयचे मिनिस्टर म्हळ्यार होम मिनिस्टर, होम मिनिस्टरा कडेन मागीर मिटींग आमकां आमी घेवची अशें म्हूण ताका रिक्वेस्ट केला, ती तेमी घेता म्हूण सांगलें. इतलीं वर्सां आरजीआय क्वेरी काडटले म्हूण आमचो प्रश्न सुटलो ना, मात तांच्या सगळ्या प्रश्नांचें निवारण आमी केलां, आतां फक्त सरकाराचेर उरलां म्हूण अध्यक्ष बाबू कवळेकार उलयलो. कित्याक जेन्ना आरजीआयन क्लियर केले उपरांत ते मागीर ट्रायबल मिनिस्टरा कडेन वयता आनी ट्रायबल मिनिस्ट्री मागीर पार्लमेंटाक घालून ते करप आसता. म्हणजे इतलीं वर्सां आमची उरपाचें पयलीं कारण आसलें कित्याक प्रत्येक फावटी आरजीआय क्वेरीज काडी, रजिस्ट्रार जनरल ऑफ इंडिया ती क्वेरीज काडी आनी परत धाडी, ते आज आमी निवारण सगळें केल्लें आसा. तेन्ना आयज फक्त सरकाराचेर आसता, तेन्ना आमी मुख्यमंत्र्यान सांगिल्लें आसा आनी आमकां खात्री आसा की टायम टू टायम आमच्या सीएमान आमकां हेल्प केल्लोय आसा, जे जे कितें गोवा गव्हर्मेंटांतल्यान जें करपा जाय तें आमच्या मुख्यमंत्र्यांनी केल्लें आसा आनी प्रत्येक वेळा आनी ताका लागून आतां सुद्दां तेमी सांगिल्लें आसा की आपूण जाता तितली बेगीन मिटींग घेता. प्रुडंटा खातीर चेतन गांवस.